कोवीड दुयेंत जाल्ल्या दुयेंतीक साल्वार करपाक आजून वखद आयिल्लें ना. तात्पुरतो उपाय म्हूण कोवीड दुयेंत जाल्लो दुयेंती बरो जाल्लो आसल्यार ताचें प्लाझ्मा रगत घेवन हेर कोवीड दुयेंतीक साल्वार करपाक वापर करतात. गोंयांत अशे जायते दुयेंती बरे जाल्यात, मात तातूंतले कोणूच सरकाराच्या भलायकी खात्याक रगत दान करपाक मुखार येयनासलो. देखून आतां मांगूर हिलांतले बरे जाल्ले दुयेंती रगत दान करपाक मुखार सरल्यात. मांगूर हिलांतल्या लोकांनी जायतो अन्याय सोंसला. लोक आमकां वायट नदरेन पळयताले, मात आमी ते घेवन बसनात, अशें थळावो नगरसेवक सैफुल्ला खानान आपलें मत उक्तायलें. सिटिजन्स ऑफ आमचे मांगूर हे सगळे टोटली आमचे फूल मांगरांतले थंयचे सगळे मेळून आमी केलें. आनी जाय जाल्यार मागीर आमी आनी एक करूंक शकता. हें तेंचे हे ब्लड जे कॅम्प केला ते एक पॅकेट ती तांकां एक वरसभर ते दवरूंक शकता म्हणपाक लागले. हांव मागता आमचे गव्हर्मेंटा कडेन की अशें हें जेन्ना बरें अशें कोण काम करपाक लागले जाल्यार तांकां अशें डिस्टर्ब करप न्हू. आयज आमचो डेप्युटी कलेक्टर हांकां खंय तरी प्रेशर करतात मातशें अशें जावपा जायना म्हणून. कित्याक आमचे एमएलए कांय खबर आसना, तो घरा कडेन आसता बाबडो. जाल्यार हांव म्हणटा बाकीचे हे जे तेजे जे कोण जे कामाक तेणें दवरलेले जे भुरगे आसात हेमीन गैरफायदो घेवन तेजो नांव पिड्यार जाता, अशें करपा जायना. तरी आसतना तो आमचो ओपी बीन आसा हेमीन बरें मातशें हेल्प केलें. हांव आभारी आसा. शबाना मॅडम आमची खूब हे त्रास घेवन अशें केलें. तेंचो आमचो गोवा वेलफेअर चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणून तेमची तितून तेमीनूय हात लावन तें सगळें बरें करून हाडलें. हांव देव बरें करून टोटल आमचे जे ऑर्गनायज भुरगीं जी काम केलां तांकां हांव आभारी आसा. कित्याक आयज आमी एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण गोंयकारांक दिल्लें आसा की मांगूरकारान हे जे प्लाझ्माचो डोनेशन कॅम्प केला ते पूण गोंयांक लागून. आमचे समज कोण अशे पॉझिटिव्ह कोणाकूय जावंक शकता, आमी कांय सांगूंक शकना की ही ओन्ली मांगऱ्यांतल्यान, ही वर्ल्ड वायड व्हायरस जाल्ली आसा. आनी आमी मागतात की सगळे जाण अशें कोणाक जावपाचें न्हू. ही जितली दिसता कांय न्हू म्हणून तितली डेंजरूय आसा. आमचे लागीं 30 ते 35 हांगा डोनर येवन तांकां प्लाझ्मा दिले. आयज प्लाझ्मा तांकां विचारलें आमी, प्लाझ्मा सान दुसरो जो पॉझिटिव्ह मनशाक एक जीव मेळूंक शकता. एक आवय बापायचो चलो भुरगो आसा जाल्यार एक भुरग्यांचो बापूय आसा तो सेफ कसो जावपाचो, आवयक एक बापाय कडच्यान भुरग्या कडच्यान सेफ जावपाची ही आमी चिंतून तांकां एक हांगा मांगराचें अशें कळपा जाय की आमच्या मांगूरकारांनी तांकां पावले अशें म्हणून आमी मुद्दाम हांगा मांगरान दवरलो. सो हे ब्लड डोनेशन प्लाझ्मा कॅम्प करपाक लागून जायतो आमकां त्रास जालो. आयज आनी आनी एक 5-6 मनीस येवपाचे. जो आमचो तुमी जाणा आसतले की आमचो एमएलए आसता तो बाबडो जिवाक बरें ना, ताका हांगा लोक तेजे तेजे भुरगे जे काम करतात ते गैरफायदो घेतात, गैर लोकांक हांगा डिस्टर्ब करपाक लागले की तुमी हांगा येनाकात, तर हे ब्लड कॅम्पा येनाका, मागीर आमी पणजे वचून करया म्हणून. हें आमी तांकां दिशा दाखोवन दिताले की सोदताले की बाबा ते 5 जाण आयले जाल्यार आनी 5 ते 10 जाण मनशांक आनी बऱ्याक पडूंक शकता. नो डावट पणजे वचून करता तो बरोबर आसा, पण हांगा लोकांक कळपा जाय. आयज वास्कोकार म्हळ्यार लोक भिताले, वास्कोकार म्हळ्यार उलोवपाक सोदनासलेले.